भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दा प्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजी सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. इसाया प्रवाद्या पुस्तकान 22:3 वळी 4 आमकां म्हणटा ह्या सकाळीच्या वेळा मोगाच्या न्हू आमी अर्घ्य दिवया आमच्या सर्गीच्या बापाक ताच्या पुता जेजू क्रिस्ताक आनी पवित्र आत्म्याक. रात राखून वेला आमच्या बापान उजवाड पळोवंक फावो केला आमच्या बापान. म्हज्या मोगाच्या न्हू आज आमी उबी आसा वयसल्यान ती देवाची काकूत आनी कृपा जावन आसा. आमच्या सक्तेन न्ही आमी जांफ्रो सकाळ जिम्माक गेला वॉकिंग केला आनी कितें केलां सगळें केलां येदोळमशें केलां जांफ्रो. म्हज्या मोगाच्या न्हू आज आमी वॉकिंग करूंक की जिम्माक वचूंक की इवन धांवोंक की सगळें दिलां आमच्या देवान. त्या खातीर हर एकडेन ओटला वेळा बापा तुका अर्घ दिता म्हणूंक जाय. उतार आज आमकां म्हणटा की इसाया प्रवाद्या पुस्तकां 22:3 वळी 4 आमकां म्हणटा की तुंच म्हज्या दृश्टीन मोला दी. तूं म्हज्या दृश्टीन मोला दी. उडास ह्या सकाळीच्या वेळा तुमी जण एकले ह्या लायनीर आसते मात्र न्ही सगळी देवाच्या नदरे मुखार मोला दी जावन आसा. कित्याक देव जण एकल्यांचो मोग करता. हांवें कितें करचें मिसां गेल्ल्या वेळार म्हज्या दुसऱ्या लायनीर हांव पळयता एक सगळे पिंजले वस्तूर घालून मेळे वस्तूर घाल्लो एक व्यक्ती तोय त्या कुंभाराच्या लायनीर आसा. ह्या जगान सगळ्या कुंभार म्हाकाय दिलो ताकाय दिलो सगळ्यांक दिलो. कित्याक देव पक्षपाती न्ही. देव पक्षपाती बिलकुल न्ही. तूं दुबळो पिंजले वस्तूर घालाय कशेंय दिसताय आनी एकलो सूट बूट घाल तो तशें ना. देव विस्वासी. त्या देवाचें मंदीर पळय म्हज्या मोगाचें न्हू ते देवाळ इगज सगळ्यांक एकवटोवचें जावन आसा. तोय बांकार बसला आमी बांकार बसला. ग्रस्त मनीस बांकार बसला तोय बांकार बसला. देवाच्या नदरे मुखार आमी सगळीं एक जावन आसा. त्या खातीर हर एका दिसा आमकां उतार म्हणटा तुंच म्हज्या दृश्टीन मोला दी. आज तो कोण कितेंय म्हणूं दी बट देवाच्या दोळ्या मुखार तूं मोला दी जावन आसा. कोण जांफ्रो तूं नाकारी फाडारी म्हणूं दी जाल्यार देवाच्या दोळ्या मुखार तूं मोला दीक जावन आसाय. त्या खातीर आमी हर एक दिसा आमच्या देवाच्या हातान पडोवंक जाय. देवा थंय एक जावन रावंक जाय. कित्याक संवसारान कितेंय म्हणलें म्हणून देव आमच्या लेगीत पक्षपाती करिना. कित्याक आमकां संवसाराची इम्पॉर्टंट न्ही
देवाचे इम्पॉर्टंट आज जांफर कितली अस्कत जालो आमी कश्टाक वळख जालो सांपडले आमी निसरले आमी जाल्यार देव म्हणटा ये पुता हांव वेट करता आसा राखोन आसा ये कित्याक जाय तूं म्हाका तुवें म्हजे तावन पयसो सोगून असो म्हज्या मगाच्या न्हू त्या सर्गेच्या बापा ह्या सकाळची अर्घा दिया जाता जाल्यार दोळे धांपया बापा तुज्या गणीत मोगा खातीर हांव तुका अर्घा दिता बापा तुजे विस्वासी मोगा खातीर हांव तुका अर्घा दिता बापा बापा तूं कितलो दयाळ कितलो मोगाळ बापा हर एक दिसा म्हाका आरोंद थाय तुज्या पाकड्याच्या सावळेंत म्हाका आसरो दिताय बापा बापा त्या तुज्या अपरिमीत मोगा खातीर काळजांत हांव तुका अर्घ दिता वाकणटा आनी दिनवासता मोगाचें न्हू ह्या सकाळीच्या वेळार एक मोठे नियाळ आमी करता आसतना दुसऱ्या सामुएलाच्या पुस्तकांत 26 वळी 14 सेकंड सामुएल चॅप्टर 24 वर्स 14 आमकां म्हणटा की दाविदान गादाक जाप दिली हांव व्हड अडचणेन सांपडला दाविदान गादाक जाप दिली हांव व्हड अडचणेन सांपडला हांव व्हड कश्टाक सांपडला मुखार आमी सर्वेस्पराच्या हातांत पडुया इम्पॉर्टंट एक मोठी वळ आसा ही मोठी एकच वळ हे आमच्या काळजांत रिगोवंक जाय हे आमच्या मती भितर वचूंक जाय एक वळी म्हणटा की आमी कश्टाक सांपडल्या आमी अडचणेक सांपडल्या आज कोणाच्या हातान पडचें नाका आमी देवाच्या हातान पडया प्रत्येक थरान एक व्यक्ती सुमार वर्सां पयले कावन्सिलिंगाक आयिल्ल्या सुमार कोविडाच्या मागीर कावन्सिलिंगाक आयिल्ल्या वेळार हो व्यक्ती म्हणालो एका कन्वेन्शनाक ब्रदर कंटिन्यू पियोन आसा सोडीचें मौन आसा म्हज्यान जायना हांव कित्याक पिया तें ब्रदर म्हजेर आयिल्ल्या कश्टा खातीर हांव पियाता म्हजेर आयिल्ल्या अनवरा खातीर हांव पियाता कित्याक म्हजें जिवीत व्हडलो एक घात जाला त्या खातीर हर एक दिसा म्हजें जिवीत हांवें बेबद्यापणार घालन सोडलां दावीद तशें म्हणिना दावीद आमचेर कश्ट येयला आमी खंय पडायचे देवाच्या हातान पडया आनी खंय पडया म्हणून ना दाविदान बापूर बायर म्हणटा की दावीद राय आमकां म्हणटा की पळया आमी देवाच्या हातान पडया खंयच्याय मनशाच्या वस्तूच्या या आमालपिवणेच्या आनी खंयच्याय सक्तेच्या न्हय हो व्यक्ती म्हणालो की ब्रदर फाटल्या थोड्या वर्सांनी हांव बेबदेपणाच्या हातान पडला कित्याक म्हज्या जिवितांत लुकसाण जालें म्हज्या जिवितांत कश्ट आयले म्हज्या जिवितांत अनवर आयली खंत बेसन आयली त्या खातीर हांव बेबदेपणाच्या हातान पडला बेबदेपणाच्या हातान म्हज्या मोगाच्या न्हू आमच्या जिविताच्यान कश्ट कोणाच्या हातान पडोवंक जाय कोणा लागीं आमी उलो मारूंक जाय Psalm 130 verse 1-2 म्हणटा की गुंडायेंता सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता म्हज्या मोगाच्यान पळया प्रत्येक तरान जेन्ना हान्नाच्या काळजान गाय पडल्या वेळार हान्ना दुसऱ्या सुवातेर खंय वचूंक ना ह्या कोणाच्या हातान ती पडोवंक ना देवाच्या घरा गेली देवाच्या हातान तिणें आपलें जिवीत दिलें पळया म्हज्या मोगाच्यान पळय किंग जेहोशाफाट विघ्न आयिल्ल्या वेळार तो सीधा देवाच्या मंदिरात वता देवाच्या हातान ताची जिवीत दिता आनी म्हणटा देवा तुज्या द्वारे मात्र ही परजा आमी सगळे वाचोवंक शकता आमी तुज्या मंदिरा मुखार रावल्या आनी तुका उलो मारता आसो तुका म्हज्या मोगाच्या न्हू एकडी ह्या ल्हानशा उतराचेर एक नियाळ करया आमच्या जिवितान कश्ट येयल्या वेळार आमी कोणाच्या हातान पडटा जायते फावटी आमच्या जिवितांत कश्ट येयला बायलेक दुरसाता बायल घोवाक दुरसाते आसा जांफरो एकामेकाच्या माथ्यार आमी घालता एकामेकाचेर आमी लोटते आसा हांगा आपुरबायन दावीद रे आमकां म्हणटा आज आमचेर कश्ट आयला आमचेर विघ्न आयला आमचेर इरारे बेजारां आयला आमी सर्वेस्पराच्या हातान पडया 100% आमचो देव आमचे खातीर कितें ना कितें करतलोच त्या खातीर जेहोशाफाट राय म्हणटा पळय इतलेंच म्हणटा की आमी देवाच्या घरांत या ताच्या मंदिरा मागीर उबे रावया ताका उलो मारया आवरे येवं दी वदाळ येवं दी कश्ट येवं दी अनवर येवं दी कितेंय येवं दी देव आमच्या आदाराक आसतलो देव आमच्या आदाराक आसतलो कितेंय जावं दी देव आमच्या आदाराक आसतलो हो अखंड भावार्थ
स्ट्रॉंग रावंक जाय सोम्या थंय म्हज्या मोगाशेनो. त्या खातीर हर एका दिसा आमी आमच्या जिवितान सकाळी चेडो मिसा गेला म्हणूंक जाय सोम्या प्रत्येक तरान आज तुज्या हातान म्हजें जिवीत घालता, तुज्या हातांत हांव पडटा. आज तुवें म्हाका सांबाळून व्हरूंक जाय. आज कश्ट येवन ती कश्टाच्या हातान पडना, विघ्नाच्या हातान पडना, खंयचे वायट संवयच्या हातान पडना. आज सोम्या हे सकाळी चेडो तुज्या हातान पडटा, तुज्या हातान तुवें म्हाका चलोवन व्हरूंक जाय. 100% आमचो देव आमकां चलोवन व्हरताच. कित्याक म्हळ्यार देव आमचो मोग करता. त्या खातीर पळय देवाची उतार एक घडी म्हणटा की दुसऱ्या कोरिंथरांत 2 कोरिंथियन चॅप्टर 5 वर्स 13 एक घडी वाचच्या. 2 कोरिंथियन चॅप्टर 5 वर्स 13 एक घडी वाचच्या. आमी मतीभ्रश्ट जाल्याव जाल्यार देवा पसत जाल्याव, आमी सारके मोती आसाव जाल्यार तुमचे पसत आसाव. वर्स 14 क्रिस्ताच्या मोगान आमकां आरावन धरला. क्रिस्ताच्या मोगान आमकां आरो सांपोल म्हणटा पळय. कित्याक सांपोल म्हणटा की कोणाच्या हातान हांव पडना, हांव म्हज्या सोम्याच्या हातान पडटा. त्या खातीर वळी 14 म्हणटा क्रिस्ताच्या मोगान आमकां आरोवन दवरल्यात. समेस्त मनशा पासून एकलो मेला जरा सगळा मेल्यात म्हण जालें. क्रिस्ताच्या मोगान आमकां आरोवन दवरला. म्हज्या मोगाचेर त्या सोम्याच्या मोगान सदां समी जिवंक जाय. कश्टाचेर आमी ध्यान दिवन थंय करगोवचें नाका, आनीकय ध्यान दिवन थंय सांपडचें नाका. कित्याक आमी ताच्या हातांत पडया. तो आमकां सांबाळून व्हरतलो, तो आमकां राखून व्हरतलो. 12 वर्सां रक्तस्त्रावाची स्त्री वयसाच्या हातान पडली, तिका थंय सुटका मेळोंक ना. निमाणें म्हणटा की हांव देवा सोम्याच्या हातान पडटा. सोम्याच्या हातान पडल्या वेळा तो जेजू म्हाका ह्या पिडेंत निवारतलो. जाकेवाच्या जिवितान पळय म्हज्या मोगाचेर जायते आसले, सूंक कुसुली करतलो तो जावन आसा. निमाणे घडये जेजूच्या हातान तो पडलो आनी जेजूस ताका मेळ्ळो. जेजू ताच्या घरा आयलो आनी म्हणालो लोगी ह्या घराक साल्वासांव मेळ्ळा, साल्वासांव. म्हज्या मोगाचेर जेजूच्या हातान पडली कोण निराश जाला, देवाच्या हातान पडली कोण कश्टाक सांपडला, देवाच्या हातान पडली कोण अस्कस जावन पडला. अब्राहमान आपले जिवीस देवाक दिले. निमाणे घडये 100 वर्सां उतर प्रायच्या वेळा देवान भुरगे ताका दिवना गे. म्हज्या मोगाचेर हे सकाळीच्या वेळा एक घडये आमचे जिवीत आमच्या देवाच्या हातान घालया आनी आमचो देव आमकां राखून व्हरता, आमकां सांबाळून व्हरता. न्हय की आमी बॅलन्सार जियोवचें नाका, आमी अखंड भावार्थ आमच्या देवाचे दवरया. तो आमकां सांबाळून व्हरता, राखून व्हरता आनी आमच्या आदाराक येता. आमेन. गायनान भाग घेवन त्या सोम्याक आमी स्तुती करया, वाकणया आनी दिनवासिया वेळार. सोमी म्हजो गोडे कांय ना उणें म्हाका, तणे तणासले कडेन चोरव दिता म्हाका. सोमी म्हजो गवळे या सकाळीच्या वेळा तस म्हजो बरो गवळी जावन आसा, म्हाका राखून व्हरता आनी म्हाका सांबाळून व्हरता. तो प्रत्येक तांगा दोन टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण कोडयाळटावन तिची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या न्हवऱ्याच्या काजिनाक काजार जावन 7 वर्सां जाल्यारी भुरगीं नातली. तांणी मस्त बेजारा येनासली. ती सदां भुरग्यांच्या देण्या पासत मागोन आसली. तेन्ना तांणी डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच उसार नासल्यांव. देवान आमचें मागणें आयकलें. आतां तें 5 म्हयन्यांचें गुरवार. त्या पासत धन्या देवाक आमी काळजान तावन अर्गां दिता. तशेंच डिवायन मर्सी पंगडाक देव धाराळ आशिर्वादांनी बरो म्हणून मागता. प्रेज द लॉर्ड. मुडी पुतावन एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा एक दीस म्हजो न्हवरो स्लॅपार काम करतना 10 फीट तावन सकला पडलो. तो वेळ 3 वरां जावन आसली. हांव डिवायन मर्सीचे मागण्याक राखोन आसली. तक्षण जेजू कडेन दुकां गळोवन हांवें मागलें. तेन्ना तक्षण ताका आस्पत्रेक आमी व्हेलें. MRI स्कॅनिंग करतना पाटीच्या कोण्याक मार जाला म्हणून सांगलें.
तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचे उतार आमी सदांच उसार नासल्ल्या. तशें देवान ताका कांयच बादाक नासतना राखोन व्हेलें. त्या पासत धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. तशेंच आमचे पासत मागल्ल्या डिवायन मर्सी पंगडाक देव बरें करूं म्हणटा. Psalm chapter 86 verse 5 to 9 आम्ही जण एकली सांगत उसार या आणि म्हणया सोम्या तू दयाळ आणि बगसूंक तयार तुका उलो मारतल्यांचेर अपरमी तुजो मोग सर्वेस्परा म्हजे मागणे आयक म्हजे विनवण्याक कान दी म्हज्या आकांताच्या दिसा हांव तुका उलो मारता कित्याक तूं म्हाका जाप दिताय. सोम्या देवा मदें तुज्या सारको दुसरो कोणूच ना. तुवें केल्ल्या कृत्या सारकी दुसरी खंयचीच ना. सर्व राष्ट्र येवन तुझे आराधन करतली सोम्या आणि तुझ्या नावाची महिमा गायतली. प्रत्येक तर अंगाची दोन टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. डॅलिन म्हणली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजे पासत साबार तेंपात हांव सैरीक पळोवन नासली तरी म्हाका सोमा सैरीक मेळनातली. हांव सदांच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंताच्या आराधनांत मागोन आसली. आतां म्हाका एक बरो जीवन संगातीन मेळ्ळा. त्या पासत धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. तशेंच म्हजी दुसरी साक्ष म्हज्या डाळाक मस्तू हात दूख आशिल्लो. हात वयर उखलूंक सयत जायनातलो. आमी सदांच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंताच्या आराधनांत भाग घेवन आसल्या आनी ताचे पासत मागोन आसल्या. आतां म्हज्या दाडाचो हात संपूर्ण गूण आसा. त्या पासत धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. तशेंच आमचे पासत मागल्ल्या समेस्तांक देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. दिपा म्हणली भयण मूडबिद्रीतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या सुनेन BSc नर्सिंग केल्लें आनी म्हज्या पुतान ताका दुबय आपोवन व्हेल्लें. थंय तावन ताणें एग्जाम पास केलें आनी ताका लायसन्सय मेळ्ळें. ते कामाक एप्लाय करनासलें आनी ते इंटरव्यू पास जाल्यारय ताका काम पसंद जावनातलें. आनी आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच उसार नासल्या. तेन्ना ताका एक इंटरव्यू आयली आनी तातूंत तें पास जालें. तरी पूण तांणी 2 म्हयने लागता कामाक जॉयन जावंक म्हणून सांगलें आनी तांणी पास जाला म्हणून सांगलें. मागीर 3 म्हयन्या उपरांत तांणी कामाक आपयलें. पळयतना ताका एक गव्हर्मेंट हॉस्पिटलांत अपॉयंट केल्लें. त्या पासत धन्या देवाक आमी काळजांतावन अर्गां दितां. तशेंच आमचे पासत मागल्ल्या डिवायन मर्सी पंगडाक देव बरें करूं म्हणटा. मगाशनो एकडे सकाळच्या वेळा आमचे हात जाता जाल्यार उक्ते दवरया. खंय आसा थंय पळयणार आसा जांफ्रो तुमच्या कामा भायर वेते आसा जांफ्रो खंयच्याय सुवाते तुमी आसा जांफ्रो जेजूक सांगा सोम्या आज हांव तुज्या हातान पडटा. खंयच्या वस्तूच्या या खंयच्या संवयेच्या न्हय तुज्या हातान पडटा. तुज्या हातान पडटा. तुंस म्हजो बरो गवळी जावन आसाय. तुंस म्हाका राखून व्हरतलो जावन आसाय. तुंस म्हज्या आदारा पावतलो जावन आसाय. सोम्या आज म्हाका राखोन व्हर. आज म्हाका सांबाळून व्हर. तुज्या रक्तान म्हाका नितळ कर. निवार वायटांव देवसराच्या काळोखाच्या अंतराच्या सक्तेतांव सगळ्या फंदडांतल्यान म्हाका सोडय. निवार सारकी निवार तुज्या कृपेन म्हाका भर म्हणून तुज्याले परत मागता आसतना आज खंयचें ऑपरेशन आसा ICUन वेंटिलेटर मरणाच्या तणीर आसा. आज प्रत्येक आवरा वादळाक सांपडला. आज पळयनासचे कोणाचे जांफ्रकींचे कारण ते रावला कोणाचे इंटरव्यू आसा. हे सगळ्याची गरज तुज्या म्हाका उबारता. आमच्याले मागोवंक सांगल्या बाबण्याची गरज तुज्या म्हाका उबारता. तुज्या दैवी सक्तेन तुज्या कृपेन तुज्या स्पिरितान आमकां भर म्हणून तुज्याले परतून मागता. काय नावणे म्हाका धरणे तणासले कडे सरव दिता म्हाका. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मगाशनो आज दनपरा 3 ते 4 लायव्ह आराधन डिट्रोनमी चॅप्टर 28 वर्स 7 म्हणल्यार एका वाटेर तुजेन आयिल्ले 4 वाटांनी तुज्यातान पयस सरतले. सरवणी जांफ्रो अडकळ्यो अडचण्यो हे सगळे आमचे पयस वचून म्हणून सुटके खातीर ह्या दनपरा 3 ते 4 आराधनांत आमी मागतले त्या खातीर जायते बडे भाग्य या आनी सोम्येची दैवीक काकूत आमी अनुभव करया.
म्हज्या मोगाच्या न्हू 26, 27, 28 विनालया रेसिडेन्स रिट्रीट आमचे आसा कुटुंबा खातीर आनी प्रत्येक तरा सुटके खातीर आराधन जावन आसा आनी 3 दिसांची रिट्रीट जावन आसा. तुमकां जण एकल्यांक देव आशिर्वाद आनी बेसन कृपेनी बरो दी. आमेन. परतच्या टेस्टमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. क्लेरा म्हणली बहीण वसयतावन तिची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या घोवाची भलायकी बरी नातली आनी तो एकदम कामतलो आनी ताचें तोंड पुरा काळें जाल्लें. डॉक्टरान ताका एडमीट करीचें म्हणून सांगल्लें आनी तेन्ना म्हज्या कडेन पयशे नातले आनी हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच उसार नासल्ल्या. देवान म्हजें मागणें आयकलें, म्हाका पयशांचो आदार मेळ्ळो आनी आतां म्हजो घोव हुशार आसा. त्या पासत धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपल्या आंटीची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा फाटल्या एका म्हयन्यांतावन म्हज्या आंटीक जोर शेळ कोंकली ताप आशिल्लो. तिणें कितलें वखदां केल्यारी गूण जावन नातलें. त्या पासत हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच उसार नासल्ल्या. 3 दिसांनी आजाप म्हणले बरी तिची कोंकली शेळ ताप गूण जाल्या. त्या पासत धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजो पूत 2 सब्जेक्टांत उणे मार्क्स येवन तो डिप्रेशनाक गेल्लो आनी ताणें री एग्जाम बरोवन मार्क्स काडल्यात तरी मार्क्स उणे आसले. तशें ताका बेंगळुरांत सीट मेळोवंक मस्त कश्ट जाले. खंय ताका सीट मेळोना आनी हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच उसार नासल्ल्या. आतां ताका बऱ्या कॉलेजीन सीट मेळ्ळ्या. त्या पासत धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. ट्रेसी म्हणली भयण कोडयाळटावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या PF पेन्शनांत मस्त अडकळ आसले. ऑफिसरांक हांवें दिल्ल्या तेन्ना तें करेक्शन करूंक साथ दितना म्हणून तांणी सांगल्लें. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच उसार नासलीं आनी आतां तें म्हाका करेक्शन जावन फाटीं आयलां. इतलें व्हडलें आजब केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. अर्गां तुका सोम्या जेजू, होगडाप तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू.